माझें नाव अखिल टकेकर. आमी सगळे भुरग्यांनी मेळून हांगा एप्लिकेशन घातलेलें बोडगेश्वर देवळाच्या एम्युजमेंट पार्का खातीर की बाबा ह्या वर्सा आमकां दिवचें म्हणून म्हापशेकारांक. आयज अशें कळून चुकलें की इतले दीस म्हाका रिप्लाय करूंक ना. हांवें इनवर्ट घातलेलें तांकां सेकेंड की बाबा म्हाका कित्याक लागून दिवंक ना तुमी, कळ्ळें न्हू. रिजन कितें की म्हाका तें एप्लिकेशन म्हाजें रिजेक्ट केलें आनी कादराक दिलें, कळ्ळें. सो तेंच्यांनी म्हाका रिजनूय दिवंक ना. हांवें इन रायटींग तेंच्या कडेन एप्लिकेशन इनवर्ट केल्लेलें आहा एक 8-10 दीस पयलीं. ते सुद्दां म्हाका तेंच्यांनी रिटर्न एप्लिकेशनार सांगूंक ना कित्याक लागून तें. आयज न्यूजाचेर तेंची बायट पळयतालो हांव, आमचे अध्यक्ष जे वामन पंडीत सर आहा तेंची हांव बायट पळयतालो. त्या बायटान तेंच्यांनी सांगलें की आमचे डॉक्युमेंट सारके ना म्हणून, कळ्ळें. डॉक्युमेंट सारके ना, इन्शुरन्स ना. जर डॉक्युमेंट सारके नासलेले आमचे जाल्यार आमकां फायरान NOC दिवचे नासले. बाकीचे खंय खंय डिपार्टमेंटान NOC हांवें घेवन येयला ते म्हाका मेळचे नासले, कळ्ळें. ते एक सांगूं. आनी दुसरी गजाल ते म्हणटा की लायसन आनी कोणाचें घेतला, चलयता, कितें करता. एक्चुली तें तशें ना. म्हाका सांग, कोण बिजनस करूं शकना. सपोज हो स्थायीक हांगासरलो, हेज्या कडेन कसले तरी बिजनसाचें लायसन आहा आनी तो दुसरो मनीस करूंक सोदता, तो लायसन रेंटाक दिवं शकता कायद्यान. तेजी जागा घेवं शकता तो कायद्यान रेंटाक आनी तेजेर तो बिजनस करूं शकता. तशेंच सेम हांवें एक लायसन होल्डर आसा जेचें लायसन आसा, इव्हेंट कंपनी आसा तेजी रजिस्टर्ड, GST आसा, ट्रेड लायसन आहा रजिस्टर्ड, ऑनलायन चॅक करूं शकता तुमी सिम्बा इव्हेंट्स, हे सगळे तेजे आसा, कळ्ळें. त्या मनशा कडल्यान हांवें एफिडेवीट मारून तेजे रेंटाक लायसन घेतलें. सो तशेंच जे बाकीचे लोक करता तशें कायद्यान हांवें तें लायसन रेंटाक घेतलां. मशिनरी हे सगळे रेंटाचे हाडलेले आसा. सो प्लस हो प्लॉट एग्रीमेंट मारून रेंटाक हांवें घेतलेलो आसा. ह्या जाग्याचेर हांव बिजनस करूं शकना. कायद्यान करता कितें करता तें, इल्लिगल कांय ना. जर म्हाज्या कडेन कितें डॉक्युमेंट्सान कितें कसली डेफिशियन्सी आसलेली म्हाका सांगचें आसलें, अखिल तुका आमी दिवंक सोदता आनी तूं हो डॉक्युमेंट हाडून आमकां सबमीट कर म्हणून. म्हाका सांगूंक ना. दिलें तेंय इंटिमेट करूंक ना. तेज्या उपरांत वर्बली सांगूंक ना. तें ना. एटलिस्ट इन रिटर्न म्हाका सांगचें म्हणून एप्लिकेशन घातलेलें आहा. एप्लिकेशनूय दिवंक ना. इन्शुरन्स ना म्हणटा. हें कित्याक फायल सगळी घेवन येयला, इन्शुरन्स कित्याक ना. मागीर कॉपी जाय जाल्यार प्रेसान दिवया. इन्शुरन्स आसा, सगळे डॉक्युमेंट्स आहा म्हाज्या कडेन. मागपाचें आहलें बाबा हां तूं इन्शुरन्स दिवंक ना. इन्शुरन्स कशें आसता, एकदां हो टेम्पररी स्ट्रक्चर, कळ्ळें. हो मुवेबल सगळे स्ट्रक्चर. हे कशें आसता, आयज हांगा बोडगिनी येवन लागले, उबे जाले काय हांगा जाग्याचेर इन्शुरन्स करप आसता तो. हांगासर जात्रा काबार जाली, दुसरे कडेन वयता, थंय वचून इन्शुरन्स करप आसता. मुवेबल प्रॉपर्टी आहा ती. सो अशें ना की आमच्या गाडये भाशेन इन्शुरन्स केलो आनी वर्सभर चलयलें, तशें जायना तें. म्हाका सांगचें आहलें तेंच्यांनी, बाबा अखिल आमी तुका दिवंक सोदता आनी तूं प्लीज इन्शुरन्स हाडून सबमीट कर म्हणून. करूं येतालें. इतलेंच म्हाजें आन्सर आसा. अखिल बाब, एक तेतून तुका पॉयंट एड करता. जशें आतां तुवें कोणा कडल्यान ती NOC घेतली पळय, तो कोण लायसन होल्डर आसा, हय, आनी तशेंच वामन पंडितान म्हटलें की आनीक 2 एप्लिकेशनां येयलेलीं ऑन द सेम नेम. ओके, सो ती 2 एप्लिकेशन आहा पळय ती रिवोक जाल्ली. हय. हेज्या पयलीं कितें जालें खबर आहा, हेज्या पयलीं हांवें एप्लिकेशन घातलें न्हू. एक लायसन हांवें घातलें, कळ्ळें न्हू, कर्नाटकाच्या मनशाचें. आनी कोणाच्या नांवार घातलें? हय, तेजें लायसन हांवें हायर करून घातलें. म्हाका सांगलें तेजें डॉक्युमेंट सारकें ना. नेक्स्ट लायसन आनी एक घातलेलें न्हू, आमचेंच आसलें तें लायसन आमचेंच आसलें, कळ्ळें न्हू. आयज सांगता तुमकां सगळ्यांक, तें लायसन आमचें आसलें. म्हाका दिवपाचें नासलें स्टार्टिंगच्यान, म्हणून म्हाजें तें लायसनान डिफेक्ट सोदलो तेंच्यांनी आनी तें सारकें ना म्हटलें. ओके म्हटलें, तें लायसन सारकें आहा म्हणून कळ्ळें आनी तेका दिता म्हणून कळ्ळें. हांकां खबर ना तें आमीच घातलेलें म्हणून. तें लायसन बरें, तेजें सारकें आहा मरे, परफेक्ट आहा न्हू तें लायसन. हांवें कितें केलें, जें लायसन तुमकां सारकें दिल्लेलें न्हू, तें लायसन फाटीं घेवपाक लायलें आनी तेंच सेम लायसन हांवें देंवयलें त्या मनशा कडल्यान, लायसन होल्डरा कडल्यान. हांवें प्रॉपर एफिडेवीट मारून घेतले, तेजे पावर्स घेतले लायसनाचे आनी फूल फायल करून तांकां सबमीट केली. तिगांनी जी दिल्ली ती तुवेंनूच घातलेली? 2 घातलेली. एक म्हाज्या नांवाची आहली आनी एक दुसरे घातलेले. ओके. आनी एक जे सांगता पळय तो दुसरे कोणाचें नांव सातार्डेकर काय कितें तरी, ते गेल्या वर्सा तेंच्यांनी चिंतलेलें हांगा हाडपाचें. हे सगळे मेळून सगळे जाण मेळून करपाक आहले हांगा. सो तेन्ना तेका ते गेल्या वर्सा दिल्लेले, तेजे एफिडेवीट चॅक करचे तेंच्यांनी. तेणें हांगा डॉक्युमेंट्स कितें कितें सबमीट केला न्हू, त्या डेटीक, त्या दिसा रिसिवडान ते तेंच्यांनी हांगा दाखोवपाचें तुमकां, गरजेचें आसा. हांवें आयकलां हो सगळो न्हू आमच्या भितूर कन्फ्युजन क्रिएट करपाक लागून ते मागीर लायसन, ते मागीर लेट एप्लिकेशन देंवयला. आतां हेका हे आमचें चालू आहलें न्हू, हे आतांचें न्हू, पयलीं कादराक दिवच्या पयलीं. सो हे लायसन जें घातलां पळय, हे तेका मागीर तेणें घातलेलें आसा. सो हे कन्फ्युजन आनीक क्रिएट करपाक, कळ्ळें तुमकां.
आनी कांय ना हितूर व्हडलेशें. तेजे ते लायसनाची डेट चॅक करची, तेज्या कडेन एग्रीमेंट आसतलो केल्लो तो चॅक करचो वॅलीड आहा काय ना तो. आमी दुसरे घातलेले तरी फाटी घेतले तेन्नाच, खबर आहा तेंकां मिटिंगेनूच सगळें जाल्लेलें आहा. उरलेले फक्त म्हाजे आनी कादराचे लास्ट. दोनच उरलेली ती. हय हय, हेजे म्हाजें क्लॅरिफिकेशन हांव तुमकां, म्हाज्या कडेन जर लायसन नासलेले ही सगळी फायल घेवन येयला तुमच्या कडेन, तुमकां मिडियाक हांव दिता ही फायल अख्खी, म्हाजी फूल फायल कायद्यान तुमी चॅक करची, दाखोवची सगळ्यांक. कळ्ळें न्हू. त्या लायसनाच्या आधाराचेर त्या सगळ्या कायद्या प्रमाणे कितें कितें परमिशनाक घातला. स्टार्टिंगूच सांगलेले प्रेसिडेंटान की आमी तुमकां दिवपाक सोदना म्हणून. ना, म्हाका दिताच म्हणून सांगले, दिता करून सांगले. तेंकां परत परत येवन मेळटालो सगळ्यांक, खंय खंय मेळटालो, तेंकां सगळ्यांक कमिटी मेंबरांक मेळटालो, तेंच्या कडेन डिस्कशन जालें. आमकां हांगा टेन्शन घेवं नाका, तुका दिलें रे, तेका आमकां कशेंच दिवपाचें ना म्हणून. आमी तेका कशेंच दिवचें ना. दिता केलें आनी सांगूंकूच ना दिला म्हणून. आनी हांव रावलात अजून दिवपाक आहा म्हणून. मशिनरी सगळ्याक बूक केला. रॉंग न्हू अशें करप. सो ह्या हेचेर तेंच्यांनी स्पश्टीकरण केलें की तुका जे दिता म्हटलं पळय ते खंय लायटीचे हेका होकार दिलो तेंच्यांनी. खंयची लायट? लायट कनेक्शन जाय म्हणून पळय तेका खंय होकार दिलो अशें वामन पंडित म्हणटा. आमकां लायटीचे घराचे सगळे लायटीचेर कित्याक करपाचें? सगळें चलता जनरेटराचेर. लायटीच्या हेजेर ते पावर चलचोच ना तो, ते मोटरांक जे लागता तो जनरेटरूच आउटपूट दिवं शकता तेका. दुसरो तेंच्यांनी आतां क्लियर केला की ओन आमी दिवं शकना, फुडल्या वर्सा पळोवया. सो आतां कशें कितें हे सगळो सेटअप मारलो तो फुडल्या वर्साचें कोणें पळयलां? आमी आतां सगळें इतलें केलां, इतले पयशे हेजेर घातलेले आसा सगळ्या भुरग्यांनी. कळ्ळें न्हू. थोडे भुरगे अशे आहा तेंकां हांवें सांगलेलें बाबा आतां तुमी इतले इन्वेस्ट करा, हितूर म्हटलें तुमी बरें जोडटले आनी 8-10 दिसां भितूर तुमकां इतले मेळटले की बरें जातलें म्हणून, तुमचें फायनान्शियली मातशें स्ट्रॉंग जातली. कळ्ळें न्हू. त्या हिसपान तेंकां हांवें सगळ्या हेंच्यांनी रिणां बीन घेतले. कोणे 2-2 लाख कॉफरींतले हांगासरले थंयसरले पयशे काडलेले भुरगे आहा. कळ्ळें. तरी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेणें तेंकां उतार दिला. कळ्ळें न्हू. जेन्ना तेंचे दुकां येयली पळय, तुमी टेन्शन घेवं नाका, आपूण बेर करता ते पयशे तुमकां दिता, तुमी दिया ते कोणाचे घेता ते रिटर्न. इतलें सुद्दां तेंकां सांगलेलें. बिझनेस आता जे टेक्निकल पॉयंट्स अखिलान सांगले तुमकां की तेचोय बिझनेस थंय चालू आसुनी, होय बिझनेस चालू आसुनी. जशें आमी पळयता की आख्खी जी बोडगेश्वराची जी फेरी चालू आसा थंय शेकड्यांनी कपड्यांची शॉपां आसा. हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन सगळे येवन बिझनेस करतात हांगासर. खाज्यांचे मांड, प्रत्येक धर्माचे, प्रत्येक जातींचे लोकांचे मांड आसात, जेंचे तेंकां ते जे रिक्वायरमेंट डॉक्युमेंट्स लागता पळय ते प्रोड्यूस केल्या उपरांत तेंकां तो आपलो बिझनेस करूंक मेळटा. जसो आतां एका सेफ्टीचो जो मेन मेजर आसलो तो आमी फुलफील केल्या उपरांत सुद्दां जर खंयसर तरी हांगासर एक आड गाठी येता जाल्यार हेचेर खंय तरी पाणी मुरता. म्हणजे हे जे सेटिंगाचे टॅग्स म्हणटा न्हू, हे प्रत्येकाचे कोण जे आतां आमच्या अगेन्स्ट जेंच्यांनी केले, हे जे बंद सुद्दां उडोवपाक जेंच्यांनी काम केलें तेंचे प्रायस टॅग्स लागल्यात खंय दिसता. आज हेतून आमी आनी एक पयलो पॉयंट की जेन्ना आमी एप्लिकेशन केल्लें कमिटीक की नॉन वेज हांगा एलाव करूं नाका. सगळ्यांक खबर आसा, आमकांच फक्त न्हू, हिंदूकूच फक्त न्हू तर मुस्लीम क्रिश्चनांक सुद्दां खबर आसा की आमच्या खंयच्याच सणांक, खंयच्याच आमचे सेलिब्रेशन, ते लग्न आसूं, कसलें आमचें कार्य आसा तें देव कार्यांसून स्टार्ट जाता. आनी आमच्या कसल्याच देव कार्याक नॉन वेज आमकां उपकारना. आमकां हे जात्रेक सुद्दां जे स्टॉल्स घालतात नॉन वेजाचे, ही खंयची तरी राक्षसी वृत्ती आमच्या धर्मान, आमच्या सणांक तेंची विटंबना करपा खातीर हे भितर रोयले गेल्या. आनी ते एक्चुली आमी काडपा खातीर आमी आयज फुडें सरलेले. हे जे जायंट व्हील आयज तुमकां फाटल्यान बंद दिसता, जे भगवे झेंडे लायल्ले आसा, ते बिझनेस करपा खातीर नाजाल्यार एक 10 लाख इन्वेस्ट करून तेचेर 20 लाख करपा खातीर हे भुरगे फुडें सरोंक नासलेले. हे भुरगे फुडें सरलेले ते हिंदुत्व टिकोवपा खातीर. आज आमी ते बिझनेसाचे जे उलयता, हे जे सेटिंगां चलता म्हणटात न्हू, जे प्रत्येक मनशाक विकत घेता, ते आमचेच लोकांचे पयशे जे आमी आमच्या जात्रेक येतात, ते जायंट व्हील आसूं, जे आनी कसले एम्युजमेंट आसात ते वापरून जे पयशे यूज करता ते आयज आमच्याच अगेन्स्ट यूज केले जाता. ते मागीर कोणाकूय सेट करपाक आसूं, हांव क्लियरली सांगू शकना. हेचेर थोड्या दिसांनी परत एकदां आनी एकदां विथ प्रूफ आमी भायर सरतले आनी प्रत्येकाचे जे प्रायस टॅग लागले ते कितलो MRP आसा पळय तो आमी तुमकां सगळ्यांक क्लियर करतले. जर एकूच जायंट व्हील अशें दिसता घालचें कशें तुमकां ते कमिटीक दिसता जाल्यार म्हाजी कळकळीची विनंती, पळय हो आमचो हिंदू धर्मांतलो भुरगो फुडें सरला करपाक. आतां पळोवंक अशें जाल्यार बाजारांत खाज्याची मांड कितली आसा, कपड्याचें दुकान कितलें आसा. प्रत्येक दुकानां एकूच अशें ना, प्रत्येक दुकानां भरपूर भरलेलीं आसा. सो जायंट व्हील थंय आसा जाल्यार हांगा कित्याक जावचें ना. आनी हे कोणाचें जायंट व्हील? आमच्या म्हापशेकारांचें. सो हांव प्रत्येकाने विचार मांडले, त्या विचारान हांव तसो उलोवंक वचना, पूण तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता
कितें म्हणू की ह्या भुरग्याक सपोर्ट करा, तेंच्यांनी इन्वेस्ट केल्ले आसा आनी ही पळय परिस्थिती, हे जर अशेंच उरलें जाल्यार ते भुरगे त्रासान पडटले. आनी एखादो भुरगो जर हिंदू धर्माचो फुडें सरता एक बिझनेस करपाक, कारण जायते जाणां म्हणटा बिझनेस करा आनी जर बिझनेस करपाक लागून फुडें सरता जाल्यार हेचे आन्सर हे. म्हणून माझी कमिटीचे एक कांयच हांव कमिटीचे वायट उलयना, पूण कमिटी कडेन मागता की अजून पळय त्या भुरग्याक अजुनूय जे कितें एनओसीस तुमची जायी ती ताका दियात आनी ह्या म्हापशेकाराचें अस्तित्व सांबाळात, इतलेंच मागता. हांव समजता गोंयच्या जी आमची गोंयांत जी मंदिरां आसा त्या मंदिराच्या जी समिती आसा तांकां कळकळीची विनंती करता, ही देवाक राखपाची, देवत्व राखपाची समिती आसा, देवाक पुजपाची समिती आसा. हे देवत्वाच्या समिती कडेन राजकारण करूं नाका आनी ह्या समितीचे राजकारणी आसता पळय, वॉर्ड मेंबर आसता खंयच्या, तांकां ह्या समितीचेर हाडूं नाका. हे जे राजकारण थंय करतात ते सुद्दां देवळान राजकारण करूंक सोदता. ताका लागून एक हिंदू हांव विनंती करता, देवळान राजकारण करूं नाका आनी बरे सात्वीक लोक आसा तांकां तुमी देवळान महाजन म्हणून आमचे अध्यक्ष म्हणून समिती म्हणून निवडून दिवपाची गरज आसा. पर लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये कमेटी से कि आप हमको मत देखो, बोडगेश्वर महाराज की शक्ल देखो, वो भी परेशान हो रहे हैं कि उनके बच्चे परेशान हो रहे हैं. ये खुश हैं तो वो खुश हैं, तो यहाँ पे अशांति नहीं, हमें शांति चाहिए और माहौल अच्छा होना चाहिए. ये हमें आशीर्वाद चाहिए बाबा का, बोडगेश्वर महाराज का आशीर्वाद मिलेगा तो यहाँ पे बड़ी अच्छे से यात्रा होगी. खरेंच ह्या समितीन ह्या कमिटीन सांगचें की आमच्या हितूर जात्रेक फक्त एकूच जायंट व्हील चलतले ह्यान फुडें आनी दुसरे जायंट व्हील चलचे ना, हेचेर सुद्दां आमी विचार करूंक शकता. आनी हे फावट जे आमच्या म्हापशेकारांनी जो जायंट व्हील घालता तांकां हांव रिक्वेस्ट करता समिती कडेन तांकां चालू करूंक दिवचें. आनी हांगासर खरें म्हणशीत जाल्यार हे जे प्रकरण जालां हेका धार्मीक रूप दिल्लें आसा कोणी तरी, पूण आमकां हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हें करपाचें ना. तो कादर आसा तेणी चलोवचें आपलें. ह्या म्हापशेकारांचे जे फाटल्यान आमच्या जायंट व्हील आसा ते म्हापशेकारांक जायंट व्हील चलोवपाक दिवचें. आनी जायंट व्हील चालू जालें जाल्यार आख्ख्या म्हापशेकारांक एक उलो करता की सगळ्या म्हापशेकारांनी ह्या जायंट व्हिलार बसून आपली मजा घालोवपाची, भगवो वयर काडपाचो. हांव इतलें सांगूंक शकता. आनी कमिटीक देवाक हांव परत नमन करता. देवा बोडगेश्वरा ह्या हेंच्या समितीच्या तकलेर बस आनी बरें कार्य करून घे.